मिसाची सुरवातेक आमी सगळीं उबी रावया. याज्ञिकाक येवकार दिवंक गीत घेवया. A1 आमच्या बापा आमकां आपयल्याय. भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. आमच्या बापान आमकां आपयल्या, आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्या. आपणा सोरशीं आमकां दवरल्या, आपल्या गोपांत आमकां वेंगयल्या. भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयचे मीस आमी भेटयता पयले सुवातेर देवाक वाखाणूंक आनीक दिन वासूंक रोझेन रॉड्रिगीस हाचे पासत तिका देवान बरी भलायकी दिल्या, कुशालकाय दिल्या आनी 10 वर्सां जिविताची दान केल्यांत. ताचे पासत मागुया. आनीक दुसरें इंतेसांव बरी भलायके पासत मकायला पयशेतो देवाचे उदारपणान तिका बरी भलायकी मेळूंक तिचे पासत मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या मोगाळ बापाची आनी जेजू सोडवणाराची ओळख दिसान दीस वाडचे खातीर पवित्र आत्म्याची कृपा आनी शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयज आमच्या गोंयांत डे ऑफ मास मिडिया अपॉस्टलेट अशें आमी संभ्रमता. लोक संपर्क साधनाच्या वावरा खातीर भेटयलेलो आयतार. आनी आयचो सेवादोर आमकां देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना हो उगडास करता. देवा मुखार ल्हान जातात तांकां वयर काडूंक आनी गर्विश्ट आसात तांकां खालावडूंक देवाक पदवी आसा. देव आमकां सगळ्यांक उखलूंक सोदता, स्वर्गार व्हरूंक सोदता. ह्याच पासत ताणें जेजूक ह्या संवसारांत धाडलो आनी ह्या संवसारांत आमचें जिवीत कशें जावचें तें जेजून आमकां दाखयलें. संवसाराची आस घेवन न्हय, पूण सर्गीचे आशेन आमी जिवंक गरज. डिटॅचमेंट, लायफ ऑफ डिटॅचमेंट ह्या संवसारांत आसून संवसाराची गिरेस्तकायेंत गुल्ल जावंक न्हय, पूण सर्गीचे गिरेस्तकायेंत गुल्ल जावंक आमकां आयचो सेबादोर मुस्कायता. ह्या मिसांत आमकां जण एकल्याक कृपा मागता आसतना जी जी आस संवसाराच्या वस्तूंची आमकां आसा ती आमी सोडूंक, जी पातकां आमची आसात ती सोडूंक आनी देवाची गिरेस्तकाय आपणावंक ताचो आदार मागुया. जायते पावटी आमी देवाक जायते भाशेन जिवंक चुकल्या. गिरेस्तकायेन भोंवन आमी गर्वान भोल्ल्या. आमच्याच घरच्या मनशां लागीं गिरेस्तकायेक लागून आमी झगडीं केल्यांत, राग धरून रावल्यांत, उलय नासतना रावल्या, एकामेकाक घांस मारून खाल्यात. ते भाशेन गिरेस्तकायेक लागून आमी देवाक जायते पावटी सोडला, मनशांचो मान उबयला. असल्या सोबार चुकी खातीर देवाच्यान एकामेकाचें बोगसणें मागुया. सगळीं बराबर. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता
मनान चिंतून आनी तोंडार उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच आंकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पोदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Kyrie eleison, somia kaglutko. Kyrie eleison, somia kaglutko. Christe Christa caduto, Christe eleison, Christa caduto, Kyrie eleison, somia मोहिमा देवाक उंच स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सर्व पोदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या दोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाची शेळी, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक तूं पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. आमचे जण एकल्याचें तें साव मनांत हाडुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुका मानतात तसल्योच करण्यो करूंक जावं आमच्या काळजाच्या ओत्रेक आनी सदां त्यो शेवटाक पावूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभोट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जाणवायेच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें मागलें आनी देवान म्हाका गिन्यान दिलें. हांवें देवाक उलो मारलो आनी जाणवायेचो आत्मो म्हजेर देंवलो. बेटकाट्यां आनी सिवासणां परस हांवें तिची चड अपुरबाय केली. तिचे लागीं सोर केल्यार म्हाका ग्रेसकाय कांयच न्हय. कसलें अमोळीक माणिक जावं तिचे कडेन हांव सोर करिना. कित्याक तिचे मुखार सगळें भांगार एक चिमटी बोर रेंवें इतलेंच आनी तिच्या फुड्यांत रुपये म्हणल्यार माती. भलायके आनी सोबिताये परस हांवें तिचो चड मोग केलो. उजवाडा परस ती म्हाका अदीक जाय जाली. कित्याक तिचो उजवाड कदींच पालोना. तिचे बरोबर सगल्यो बऱ्यो वस्तू म्हाका मेळ्ळ्यो आनी तिच्या हातांतल्यान
अप्रिमीत ग्रेसकाय. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. तुज्या मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कोर. सगळीं म्हणुया. तुज्या मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कर. आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरूंक दिवं नाका. तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय. परतून ये सर्वेस्परा केन्ना पर्यान रागाबरीत रावतलोय. तुज्या चाकरांचे तुका चुरचुरे दिसूं. जबाब. तुज्या मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कर. दीस उजवाडटा तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर. दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोषान आमी उल्हासशें कोर. जशें कश्टां दोगदांनी आमचे दीस तुवें भरिल्ले आनी जायतीं वर्सां विघ्नां अनवरां आमचे धाडिल्लीं, तशेंच आतां आमकां सूख संतोष भोगून दी. जबाब. तुज्या मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कर. तुज्या चाकरां खातीर तूं कितें करूंक शकताय तें तांकां दाखय. तांच्या भुरग्यांचेर तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकून दी. सर्वेस्पराचें बोलेपण आमचेर देवूं. आमच्या हातांचो वावर सुफोळ कोर. होय, आमच्या हातांच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जबाब. तुज्या मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कर. हेब्रुवांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. कोरिंथ देवाचें उतर जिवें आनी सुटसुडीत. तें दोनूय वाटांनी भाजलोलें तरवारी परस भितर रिगता. मनशाच्या जिवाचे आनी आत्म्याचे सांदे आनी मेंदी तोशी जातात. तूंय पर्यान रुगूंक ताका शक्ती आसा. तें ताच्या काळजाचे अंतरेक आनी चिंतनां पारखिता. देवा मुखार लिपोवन उरता तसली रचना ना, पूण जाका आमी आमच्या कोन्याचो हिशोब दिवंक जाय ताच्या दोळ्या मुखार सगळें उक्तें आनी परगट. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. कुशे मोनान जी कोण गरीब ती कोरेंस बागी, सर्गींचे राज कोरेंस तांचें. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू वाटेक लागच्या वेळार एक मनीस धांवून आयलो. ताचे मुखार दिमी मोडून ताणें ताचे कडेन विचारलें, बऱ्या गुरुजी, सासणाचें जिवीत जोडून घेवचे खातीर हांवें कितें करूंक जाय? जेजून ताका म्हणलें, म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय? एकल्याच देवाक काडून दुसरो कोणूच बरो न्हय. तूं आज्ञा तर जाणूय, जिवेशी मारूं न्हय, परतवार करूं न्हय, चोरूं न्हय, लोटीक गोवाय दिवं न्हय, लोबाडी करूं न्हय, तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी.
त्या मनशान ताका असो जबाब दिलो, गुरुजी, म्हज्या भुरग्यापणार तावन हें सगळें हांव पाळून आयलां. तेन्ना जेजून ताचेर नदर मारली आनी ताका ताची अपुरबाय दिसली आनी ताणें म्हणलें, एकूच तुका उणें, वच, तुजे कडेन आसा तितलें वीक आनी दुडू गरिबांक दी आनी तुका स्वर्गांत ठेवो मेळटलो. मागीर ये आनी म्हजो पाटलाव कर. पूण तो हीं उतरां आयकून खंतवलो आनी दुखाबरीत जावन कडसरलो, कित्याक ताचे लागीं खूब गिरेस्तकाय आसली. जेजून आपणा भोंवतणी नदर मारून आपल्या शिसांक म्हणलें, गिरेस्तकाय आसतल्यांक देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक कितलें खोटीन. हीं उतरां आयकून शीस थटाकले. पूण जेजून नव्यान उलोवन म्हणलें, म्हज्या भुरग्यांनो, देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक कितलें म्हूण खोटीन. एका गिरेस्त मनशाक देवाच्या राज्यांत भितर सरचे परस एका उंटाक सुयेच्या बिड्ड्यांतल्यान वचूंक उदीक सोंपें. ते उदीक थटाकले आनी एकामेकाक म्हणूंक लागले, तशें जाल्यार कोणाक तारण मेळत. जेजून तांचेर दोळे लावन तांकां सांगलें, मनशां कडेन तें घडना, पूण देवा कडेन तशें न्हय, कित्याक देवा लागीं सगळें घडटा. पेद्रून तोंड घालून अशें जेजूक म्हणलें, पळय, आमी सगळें सांडून तुजो पाटलाव केला. जेजून जबाब दिलो, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, कोणूय म्हजे पासत आनी शुभ वर्तमाना पासत घरदार, भाव भयणी, आवय बापूय, भुरगीं बाळां वो शेतां भाटां सांडीत जाल्यार आतांच ह्याच काळांत दुमाळ्यां बरोबर तो घरां दारां, भाव भयणी, आवय बापूय, भुरगीं बाळां आनी शेतां भाटां एकाक 100 घेतलो आनी येता त्या काळांत सासणाचें जिवीत जडटलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, जशें सुरवातेक हांव म्हणटालो, देवान आमकां सगळ्यांक सर्गीचे गिरेस्तकाये खातीर वेंचून काडल्या. आमचें खरें दायज सर्गीचें राज. आनी देवाची येवजण हीच की आमी सगळीं ह्या दायजाचे भागेली जाल्लीं, वांटेली जाल्लीं. आनी ह्या पासत देवान जेजूक ह्या संवसारांत धाडला. ह्या संवसारांत जिवंक देवान आमकां गिरेस्तकाय दिल्या. गिरेस्तकाय कशी वापरचें तेंय जेजून आमकां दाखयलां. आनी आयचीं वाचपां हे दिशेन आमचें मन ओडटात. एक अस्तोरी, एक माय जायते आपले हात बोटां जरोवन कश्ट करून थोडे दुडू एकठांय करता आनी सोका सोका तिची गिरेस्तकाय वाडटा. एक घर बांदता ती बरें आपल्या पुताचें लग्न करता. पूण त्या घरांत रावंक तिका मेळना. ताचो पूत काडटा आनी तिका घरांतली भायर घालता. आनी आदी एक झोपडपट्टी कशी तिचें घर जें आसलें पयलीं, तातूंत पासून तिका रावंक मेळना. कित्याक मागीर तिची परिस्थिती पिडेक लागून पिड्ड्यार जायत वता. आनी गांवांत आमचे खुरीस जे आसात आनी खुर्साचे पाटोस जे आसा, शेड आसा, थंयसर बल्कां आसात, तसल्या एका गांवांत वचून त्या बल्कांचेर ती न्हिदता, आपले दीस सारता. आनी तशेंच आसतना तिका मागीर मारेकार पिडा जाता. जेएमसीन तिका दवरतात कांय दीस आनी उपरांत मागीर कॅन्सराचे पेशंट ती. मागीर तिका राया लोतोली सानातोर थंयसर कॅन्सर पेशंट्स आसात पळय तांकां निमाणे दीस तांचे बरे भाशेन वसोंक. आनी त्याच बरोबर कोण तर आदीं थंयसर वसत जाल्यार तांकां पेकोवणी मेळोंक थंयसर धाड घालतात. ह्या घरच्यांक जाय तो फोन मारून आपयली ताच्या पुताक आनी तिचे सुनेक.
व्हडल्या घरांत ती आतां रावताली पूण ती येवंक नात ना म्हूण हॉस्पिटलांत येवंक नात ना म्हूण थंयसर मांयक पावयता पळय त्या घरांत पळोवपाक येवंक नात सर ती जी बेडाचेर दुसऱ्या धर्माचो लोक आसलो ती पासून म्हणटाली कसलो रे बाबा हो पूत एक गोतीन पासून मांयक पळयना जायते मायन आपल्या पुता पासत केलें जायती गिरेस्तकाय पुंजायली आनी ताका दिली पूण जेन्ना तिका इलाजाचो गरज आसली दुडवांची गरज आसली तेन्ना तिका आदार मेळूंक ना तिका न्हेसपाक पासून कपडे नासले न्हेसोवंक एका देव संदेशकारा लागीं साडी मागली तिका न्हेसोवपाक आनी मरणाच्या दिसाक जेन्ना आपयली तेन्ना पासून डिसिजन घेवपाक कितलें म्हूण कठीण ह्या घरच्या मनशांक सांगलें तेन्ना तुमी तर घरांत व्हरोंक सोदिनात इगर्जेनूच हाडून आमी डायरेक्ट ताचें मरण करता मागीर थोड्या टायमान सांगलें हाडात म्हणून मोडें व्हरोंक येवंक नात ती आनी मागीर थंयसर सोयरीं भयरीं सगळीं एकठांय जालीं जायते पावटी आमची सोयरीं फकत आमची गिरेस्तकाय आसता तेन्ना वांटो घेतात तुमी न्हू तुमी बरीं मनशां व्हडलीं व्हडलीं सेलेब्रेशन आहा पळय तेन्ना आसतात बॅप्टिजम डे कुमण्याचो दीस बर्थडे काजारां आनी मागीर जेन्ना मनशाक जिवितांत गरज पडटा तेन्ना जायत्याच्या पावलांक सुडसुडाय येना हे अस्तरेच्या जिवितांत अशें घडलेलें कोणूच तिका पळयनासलो पूण मरणाच्या दिसाक तरी ती आयली आनी बोबाट घरांत आनी कित्याक लागून आर्गुमेंट तिका साडी न्हेसयल्या म्हूण आर्गुमेंट कित्याक ती जिवितांत पयलीं सदांच 3/4 पॅन्ट घालताली आनी टी शर्ट घालताली पूण तिचे लागीं मरणाच्या दिसाक घालपाक पासून तिचे लागीं कांयच नासलें हें लोकांच्या भाड्याचें हाडलें देव संदेशकारान भाड्याचें उदारपणान दिल्लें आनी मागीर विचारलें साडयेच्या कोणाक प्रॉब्लम आहा कित्याक इतलो बोबाट साडी न्हेसयल्या म्हूण तुमी मागणें करतात जाल्यार कराना मोडें घेवन वयता म्हूण सांगलें पळयात गो तो मोडें घेवन वयता यो मागणें करया हे भाशेन तांचो जबाबदारी मोगाच्या भाव भयणीनो संवसारांत जी गिरेस्तकाय आमी एकठांय करता निमाणी ती फोंडार घालूंक पासून उपकारना आनी चडांत चड आमची गिरेस्तकाय दुसऱ्यांक वयता गिरेस्तकाय आमी मेल्या उपरांत गिरेस्तकाय आसुनूय बी जाय तितलें खावंक जायना भलायकी पिड्ड्यार जाता देखून देव आमकां जागृत करता आमच्या काळजाच्या दारार मारून खरी गिरेस्तकाय सर्गीची आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलां बरोवपी जाणवायेच्या पुस्तकाचो खरी गिरेस्तकायची खबर कर म्हणटा हांवें म्हणटा देवा कडेन मागलें देवान म्हाका गिन्यान दिलें जाणवाय दिलें आनी जाणवाय मुखार म्हणटा सगळें दुसरें माती ही जाणवाय तर ही गिरेस्तकाय तर कोणाक मेळत दुसरें आनी कांयच नाका म्हणटा आनी तो एक गिरेस्तकाय पासत हे जाणवाय पासत कितें कितें सोडलां ताचो ग्रास करता ही जाणवाय परस चड म्हणटा म्हत्वाचें सगळें दुसरे वस्तू ताचे मुखार माती देखून तो म्हणटा संवसाराची पदवी हांवें सोडली मानाचे जागे पोजिसां सोडलीं हे जाणवायेक लागून म्हणटा संवसाराची गिरेस्तकाय हांवें फोंट मारलें हे जाणवायेक लागून म्हणटा भलायकी कुडीची भलायकी तितली म्हाका पडना ही जाणवाय मुखार म्हणटा म्हजी सोबिताय आनी म्हजें रूप कितें कुसोन वयतलें एक दीस आनी ह्या जाणवाये परस उजवाड कितें संवसाराचो इतलो ताचो परजोळ म्हणटा आनी देखून म्हाका ही जाणवाय जाय ही गिरेस्तकाय म्हाका जाय अशें बरोवपी सांगता दुसऱ्या वाचपांत आमकां आनीक एक गिरेस्तकायची खबर केली आत्मीक गिरेस्तकाय तें जावन आसा देवाचें उतर तेका
इट इज लायक अ डबल एज स्वॉर्ड, दोनूय वाटांनी पाजलोली तोरसादी भाशेन त्या मनशाच्या आडांत पासून रिकता अशें आमकां सांगलां. म्हणटून ही गिरेस्तकाय आमकां मेळची. आनी शुभ वर्तमानांत आमी आयकता सुर्गींच्या राज्यांत वचपाक उमेद आसलेलो एक तरणाटो, दुसरो शुभ वर्तमानकार आमकां सांगता हो एक तरणाटो. इट इज गूड थिंग दॅट अ यूथ यंगस्टर इज आस्किंग दीस क्वेश्चन, वॉट मस्ट आय डू टू गेन इटर्नल लायफ. सुर्गीचें राज जडूंक हांवें कितें करूंक जाय. तरणाटे पिरायेर असले जबरशे प्रश्न येना जायत, कित्याक तरणाटें जिवीत एक्टीव लायफ आनी म्हाका मरपाक जाय तो टायम आहा अशें दिसता. पूण ह्या तरणाट्याचो हुस्को पळय, म्हाका सुर्गीचें राज मेळूंक हांवें कितें करूंक जाय. आनी जेजू ताका 10 उपदेशांची खबर सांगता आनी तो म्हणटा हांव ह्या भुरगेपणासान पाळूत आयलां, आनी कितें म्हाका उणें आसा, वॉट एल्स डू आय लॅक. आनी तेन्ना मात जेजू सारकें ताका सांगता, तुका म्हणटा एक वस्त उणी आहा जी स्वर्गार पावपाक आडकोड, आनी ती जावन आसा तुजी गिरेस्तकाय. गो एंड सेल युअर पोजेशन्स एंड गीव टू द पुअर. वच आनी तुजी गिरेस्तकाय वीक आनी गरिबांक दी आनी म्हाजी पोटल्यान यो. हें तुका स्वर्गार पावयतलें. आनी हो आंबोट जावन घरा येता, सॅड जावन घरा येता. कित्याक तो इतलो एटॅच आसलो, इतलें ताचें काळीज मोन हे गिरेस्तकायेचेर आसलें. जेजून तें ताका मागलें तेन्ना तें सोडपाक ताका खूब आवगड जालें आनी सोडूंक ताचें मन जावंक ना. आनी ह्या पासत तो तोंड काळें करून मागीर घरा परतलो. देखून जेजू उपरांत शिकोवन दिवन सांगता, एका उंटाक म्हणटा सुयेच्या बिड्ड्यांतल्यान पासार जावंक सोंपें न्हू एका गिरेस्त मनशाक. आनी हें आयकून शीस तोटाकतात, दे आर शॉक्ड. म्हणटूच कोण पावतलो स्वर्गार इतलें आवगड जाता जाल्यार. आनी देखून मुखार आनिकूय उगडास केला जेजून. पयलें मातयाच्या शुभ वर्तमानांत मॅथ्यू 6 तो म्हणटा संवसारांत गिरेस्तकाय पुंजावपाक तुमचें दान मोहन सगळें घालिनाकात. सुर्गीच्या वस्तूंचेर गिरेस्तकाय एकठांय करूंक दान मोहन घालात. संवसारांत म्हणटा गिरेस्तकाय किडो लागता, सानूस लागता, टर्मायट्स लावन तें खातात, वो चोर येवन तें फोडून उडयतात. पूण स्वर्गार म्हणटा ना म्हूण कीड आसा, ना म्हूण सानूस आसा, ना म्हूण चोर आसा. आनी 1 Timothy chapter 6 verse 10 आमकां सांगता, मनी इज द रूट ऑफ ऑल इवल. दुडू म्हणटा एक मूळ सगळ्या पातकांचें. आनी ह्या पासत हे ताळणेचेर आमी झुजपाचें आसा. कितले मनीस हे ताळणेक पडोन आपलो आत्मो पिड्ड्यार केल्लो आसा. आनी जेजून आपले शिकोवणेंत जायत्यो पॅरेबल्स घालून आमकां शिकयलां. द पॅरेबल ऑफ द रीच फूल इन लूक चॅप्टर 12, ते गिरेस्त पिसाटाची वपार. तो कितें म्हणटा, कितलो पीक पाडो म्हजे लागीं आसा, तो दुसऱ्यांक दिवपाचें खबर करिना, शॅर करपाचें. पूण तो आपलेंच पळयता, हांव म्हजे कोडे मोडटलो आनी म्हजें सगळो पीक पाडो तातूंत घालतलो आनी ओतम्याक म्हणटलो, ओतम्या म्हज्या नाका पुरो जायसर तुजे लागीं आहा, खा पिये मौज मार. आनी देव ताका सांगता, आरे पिशा, एकठांय करून दवरलां तें कोणाक? आयज राती तुजो ओतमो मागपाचो. दुसरी वपार लाजारूस एंड द रिच मॅन, लाजार आनी गिरेस्त मनीस. लूक चॅप्टर 16. संवसारांत जियेता आसतना लाजारा कडेन कांयच नासलें, पूण त्या गिरेस्त मनशा लागीं सगळें आसलें, बरीं बरीं जेवणां आसलीं. पूण शेवटाक आमी जाणाव, लाजाराक सुर्गीचें राज फावो जाता आनी गिरेस्त मनशाक सुर्गीचें राज फावो जायना. गिरेस्त मनीस आशेता जें लाजाराक जिवीत मेळ्ळां तें म्हाका मेळों, कित्याक तो कश्टावता. हाका लागून म्हणटा जेजू गिरेस्तांक आवगड जातलें. जुदास इस्कारियोतान कितें केलें? गिरेस्तकायेचे आशेक लागून, 30 नाण्यांचे भुलेक लागून ताणें जेजूक आपल्या बेस्ट फ्रेंडाक विकलो. अनानियास आनी साफिराची खबर तुमी जाणात, एक्स चॅप्टर 5. एका बाटाच्या आशेक लागून बाट ताणें विकलो, तो दुडो आपणाक दवरलो आनी फोट मारली पेद्रूक, आनी देखून दोगांकूय मरण आयलें. आदल्या कोरांत 2 Kings चॅप्टर 5 एलिझेबाचो सर्वंट जेहाजी जेन्ना नामान कोडांतलो बरो जाता तेन्ना जी गिरेस्तकाय ताणें उंटाचेर घालून हाडलेली ती सगळी तो एलिझेब प्रवाद्याक दिवंक सोदता. एलिझेब नाका म्हणटा तेन्ना
जहाजीक ताच्या सर्वंटाक आस जाता आनी फोट मारून तो गिरेस्तकाय घेता नामाना कडेन आनी ते गिरेस्तकायचो परिणाम मागीर कितें फोट मारली देखून सगळें जें नामानान कोड जॉर्दान न्हंयत सोडलेलें तें ताका फुंडटा गिरेस्तकायची भूल गिरेस्तकायची आस मनशाक पिडा हाडटा मोडोन हाडटा पिडा हाडटा आनी ह्या पासत बाबणीनो वी हॅव टू स्पेंड मोर टायम इन ब्युटिफायींग आवर सोल देन ब्युटिफायींग आवर बॉडी कूड सोबीत तुजी पूण आत्मो मेळो जाल्यार कित्याक उपकार सान फ्रांसीस शावेराक म्हणलेलीं उतरां सगळो संवसार तूं जोडीत पूण आत्मो विबाडीत कित्याक उपकारत आनी ह्या पासत बाबणीनो वी नीड टू बी डिटॅच्ड आमची जी काळीज आसा संवसाराचेर तें आमी काळीज काडून देवाचेर दवरूंक गरज गिरेस्तकाय आसप वायट न्हू तें देवा कडसून येता पूण गिरेस्त आसुनूय बी देवा मुखार गरीब जावंक आमी शिकूंक जाय गिरेस्त आसुनूय मनशा मुखार गरीब जावंक आमी शिकूंक जाय गरीब जावप म्हणजे ल्हान जावप आयचो उद्गार आमी आयकला कुशे मनान गरीब ती सुभागी सुर्गीचें राज तांचें सो आय डिटॅच फ्रॉम द वेल्दी प्लेजर्स एंड द वेल्थ वर्ल्डली प्लेजर्स एंड द वेल्थ वीथ जॉय आंबट जावन न्हू त्या मनशाक त्या तरणाट्याक तोंड आंबट जालें ताचें तो दुखी जालो पूण जेन्ना आमी डिटॅच करता जेजू पासत कितें सोडटा इट हॅज टू बी वीथ जॉय एनीथींग दीस सॅक्रिफायस दॅट वी मेक हॅज टू बी वीथ जॉय अदरवायज ताका रिवॉर्ड ना ताका इनाम ना आयज लोक संपर्क साधनांचो दीस मिडिया आमचे लायक कितले आसात कंप्युटर लॅपटॉप मोबायल जायते फावटी ते सोडपाक कितलें अवघड जाता देवाचो टायम जेन्ना येता मागणें करपाचो तेन्ना म्हाका टी जाय देवाक टायम दिवपाचो आसा तेन्ना म्हाका मोबायल जावं म्हाका लॅपटॉप जावं म्हाका दुसऱ्यो सायट्स जावं देवाची सायट हांव ओपन करूंक सोदिना देखून तें आडकोड जाता एपासत देखून जेजू म्हणटा कितलें म्हूण मुश्कील अवघड ह्या मनशांक सर्गीच्या राज्यांत भितर सरो कित्याक ती दोगा दोनयाची सेवा करूंक सोदतात एके वाटेन देवाची दुसऱ्या वाटेन संवसाराची आनी जेजून सांगलां दोन दोनयांची चाकरी करूंक जायना कित्याक एकल्याचो मोग करतलो आनी दुसऱ्याचो द्वेस करतलो म्हणटूच लेट अस लर्न टू डिटॅच वीथ जॉय सेकंड लेट अस बी फोकस्ड ऑन हेवन स्वर्गार पावंक जाय म्हाका सर्गीची आस लागोन दी ह्या तरणाट्या भाशेन स्वर्गार पावंक हांवें कितें करूंक जावो प्रश्न ताचो सो म्हाका स्वर्गार पावंक जाय कितें सोडूंक जाय जेजू म्हाका दाखय म्हजी आस एकूच आय वॉन्ट टू बी वीथ यू फॉर एवर ही डिझायर ऑर स्ट्रॉंग डिझायर आमचे भितर आसचो तिसरे सुवातेर लेट अस एवॉयड फायट्स फॉर वेल्थ एंड प्रॉपर्टी गिरेस्तकायक लागून कितली आमची झगडीं भाटांक लागून भांगाराक लागून घरांत वस्तू आसात ताका लागून रोगताक वळखना भाव भावाक भयण भावाक आवय बाप भुरगीं आवय बापायक गिरेस्तकायच्या आशेक बुलोवन आनीक एक पावट जेजू आमकां जागयता आनी म्हणटा पिसो हांव मनीस ही जाणवायेन धरलेली वागणूक न्हू इज द वे ऑफ द फूल घट्टणाक पावयता तसली ही वाट आनी देखून गिरेस्तकायक झगडीं जातात ती आमी सोडून दिवची आसात चवथे सुवातेर लेट अस शेअर आवर वेल्थ एंड आवर बिलॉंगिंग्स वीथ द पुअर लेट अस बी जेनरस देव आमचे सगळें उदार जाला गरजेवंतांक आमी बी उदार जावं ह्या तरणाट्याक देवान सांगलें जेजून सांगलें तूं गिरेस्तकाय वीक आनी गरिबांक दी सो शेअर करपाक ताका अवघड जालें आनी दॅट्स वाय ही कूड नॉट फॉलो जिजस सो आमकां जायत्यो आमचे एटॅचमेंट आसत संवसाराची वस्तू संवसाराची भूल संवसाराची गिरेस्तकाय आयचो सेवादोर आमकां हें सगळें सोडूंक आनी जेजूक वेंग मारूंक स्वर्गाक वेंग मारूंक हुस्कायता ताचोच आदार आनी कृपा ह्या मिसांत मागुया सगळीं उबी रावया आमचो बाबार्थ व्हडल्यान उच्चारुया सोत मानता देवाक स्वरूप पोदविदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं संभोवलो अंकवार मारये जावन जल्मलो पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले
ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जालो स्वर्गात चडलो सोरपोतवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुयें जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें भक्षणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवी आमेन. थोडी मागणी देवा मुखार दवरुया. आमच्या पाप साहेबान विस्मानी आनी याज्ञिकांनी देवाचेर पातयोन आपले जिवीत आनी आपोवणे जिवोवंक आनी कसल्याय संकश्टांक मदें देवाचेर विस्वास साणिना जावंक तांकां देवाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी जानवायेन परजेची सेवा करूंक आनी ह्या कोविड-19 मारामारीचेर आड झुजूंक जाता ते परी वावरूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या ख्रिस्ती भावात्या देवाचो खाशेलो अनुभव घेवंक आनी लोक समोर साधनाच्या मुनारपणा वरवीं शुभ वर्तमान परगटूंक आनी स्वताची गोवाय दिवंक तांकां देवाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या मादम प्रांताच्या लोक समोर साधनाच्या खात्या वरवीं जायते बरेपण आमचे पवित्र सभेन तशें हेरा भावा भयणीक मेळूंक ह्या खात्यांत वावुरतल्यांक पवित्र आत्म्याची जाणबाय आनी देवाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमी जण एकल्यान आमची गरज मनांत हाडची. सुर्गींच्या मोगाळ बापा, ल्हानविकायेन आनी भावार्थान उलो मारतल्यांचे मागणें तूं आयकताय. जी मागणी आमी उच्चारल्यांत, जी मागणी आमच्या काळजा मनांत आसात आनी आमी मागूंक नकळो ते पासून तुजी खुशी जाल्यार आमकां फावो कोर. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. बेटोणे वेळार आमी गीत घेवया C24 मातयेचें भांगार करून. मातयेचें भांगार करून शोकताय तूं एकाच उतरां मातयेंतून आमचें जिणें भांगार कोर पवित्र आत्म्या दोयार बापा भक्तीपणा किरकोळ जिविताचे तुका वक्ता आमचे वरदान तुका वक्ता आमचे वरदान. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पोतबेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवंक. प्रितीच्या बापा, तुजे मुखार आमी भक्तीपणी घालता ती मागणी आनी देणी मानून घे. तांचे उद्देश आमकां सुर्गीच्या आनंदाक पावय. हे आमी मागता तुज्या पुरबायेच्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया.
Ami ti sorvespora uparta. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. Oyoche ami corum favor. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सवे आमी जियेतांव, भोंवतांव आनी आसांव, आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हूच तुजो मोग आमी भोगतांव. बोगोर शासनाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय. ताच्या पुनर्जिवंतपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून शासनाक आमकां मेळटलो तो पास्कांचो गूट भोगूंक आमी बरवाशान रावतां. त्या पासत आतां देवदूतां बराबर तुज्या अजेपाचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायतां. Povit, povit, povit. Dolbaranzo, sorvesportum. Povit, povit, povit. Dolbaranzo, sorvesportum. Sorgani samsar. बापा, करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. Bavartaso gurpor gotuya. Sumya Jesu ami hondokata. Ani ikaw sitle pieta. Itle pauti tumoy boban Yesus. Ami tuje moron porgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा,
आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो ग्रास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बायगोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवांसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कोर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कोर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. अशें आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बायगोन जुजे, बायगोन धर्मदुतां, बायगोन जुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूतां पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोरपोदवेदार बापा सोरबंदोनाने वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन उच्चारुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवांशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवतकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजभर चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक पळोवन मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. हो जेजू क्रिस्त आमचो सोडवणणार, देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोडशिल्लो खोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवताना आमी गीत घेवया. D31 मोगाळ जेजू यो तुयो. मोगाळ जेजू यो तुयो.
जिवीत आमचें बदलूंक यो मोगाल जेजूयो तूं यो भावा भयणींक भेटूंक यो गोठाय तुजी दितुदी बुजवण आमकां हाडुची संतोष तुजो आमकां दी फावो तितली भलायकी गोठाय तुजी दितुदी बुजवण आमकां हाडुची संतोष तुजो आमकां दी फावो तितली भलायकी मोगाल जेजूयो तूं यो भावा भयणींक भेटूंक यो मोगाल जेजूयो तूं यो भावा भयणींक भेटूंक यो काळजांत आमच्या रावूंक यो जिवीत आमचें बदलूंक यो मोगाल जेजूयो तूं यो भावा भयणींक भेटूंक यो मोगाल जेजूयो तूं यो भावा भयणींक भेटूंक यो उबी रावया प्रार्थया मोहिमेवंत देवा आमच्या बापा जेजूच्या अमोलीक कुडी रोगताच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय ह्या पवित्र जेवणा वरवीं अदीक सुपूर्णायेन ताच्या देवसैमांत आमकां वांटो दी हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं तुमचेय सवे आसूं. सर्व पोदबेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया F13 खुशाल सदांच. खुशाल सदांच आमी भोंवचे खुशाल दादोस आमी रावचे मोगाल जिवीत एकूच बरें भयणा जिवीत हे खरें खुशाल सदांच आमी भोंवचे खुशाल दादोस आमी रावचे मोगाल जिवीत एकूच बरें भयणा जिवीत हे खरें आमची काळजां कशें नादा मितोलावणे बरें उदकां आमचो बापो आसा स्वर्गांत आमचें दोसून आमचें